ताका हांव तुमकां अशें उतर कांडी तांगे म्हणल्यार आनीक तुमी धर्माचे गुलाम, जातीचे गुलाम, सभेचे गुलाम, सेवकांचे गुलाम आनी खंयच्या कोणाच्या शिकवण्याचे गुलाम जावन आसा जाल्यार भायर येया आनी जेजूचे खरे सेवक जाया आनी भावार्थाक साक्षया आनी जेजूक तुमी खरेंच तुमचो सोम्य म्हणून स्विकार केला जाल्यार सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान दिल्ल्या देण्या मुखान जन्मा मुखान कृपे मुखांतर पवित्र आत्म्याच्या सर फळां दी तुमी ताची सेवा करा. देखून बेस्टन्स न्ही सांग पॉल कितें म्हणटा रोमाकारां बरोवन 9:14 रोमन्स चॅप्टर 14:8 तो कितें म्हणालो ताजो भावार्थ जेजू तितलो अखंड देखून घट्ट देखून थीर देखून तो कितें म्हणटा आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर न्ही म्हज्या धर्मा खातीर, दुजेमा खातीर, म्हज्या राष्ट्रा खातीर, म्हज्या राज्या खातीर, हे म्हज्या आवय बापाय खातीर, म्हज्या भाव भयणां खातीर हांव जियेता तर ते सोम्या खातीर आमी मोरता जाल्यार तेही सोम्या खातीर हांव वावुरता जाल्यार म्हज्या सोम्या खातीर हांव शिकून दिता तर म्हज्या सोम्या खातीर हांव गायता तर म्हज्या सोम्या खातीर हांव संगीत खेळटा तर म्हज्या सोम्या खातीर हांव सेवा करता जाल्यार म्हज्या सोम्या खातीर कितले फावटी सांगून हांव कोरिंथीकांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 12:5 सबार्थांची सेवा आसा पूण एकाच सोम्याची आमी सेवा करता म्हणटा सांग पॉल आयका सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता चिंता संपूर्ण तरांनी सत जाणा जाया स्वताक साक्ष जाया स्वता वरवीं तुमचो भावार्थ घट करा तीर करा तुमी सत जाणा जाताल्यार सत तुमकां सुटका दितले पूण सत जाणा जाल्ल्या वरवीं तुमी ताचे शीस जाताले ताचे शीस न्ही खंयच्या धर्माचे सभेचे सांदे पयलीं आमकां कितलो गर्व आसलो न्ही म्हणून क्रिस्तांव म्हणून न्ही आमी ह्या सभेचे सांदे आतां थोडे आसात आमी ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटाय तर मात्र हांव क्रिस्त असो एकवटला म्हणटाय तर मात्र तुजो भावार्थ नीज भावार्थ खरो भावार्थ कोरिंथीकांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 3:23 हांवें सांगलां तुमकां 1 Corinthians chapter 3:23 आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त कोणाचो ऐका पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देखून क्रिस्तान तुका आनी म्हाका आमकां बापा समेत एकवट येयला